मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत ह्या जाकांचे नांवी मोगाचो प्रणाम. तशेंच कार्मेल प्रेरान देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च महिन्याची 30 आणि 1 तारीख, महिन्याचो निमाणो दीस. तशेंच प्राचीन काळाच्या 4थ्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. आणि आयच्या दिसा आमी बग्योंगाय पंपनोसा मठवाशी हाचें स्मरण करता. मोगाचेनो, देवाच्या उतराचो नियाळ करचे खातीर आमी आमकांच तयार करया. त्रियेक देवाक मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 7 तावन 14 पर्यंत. बुक ऑफ एक्झडस, chapter 32, verse 7 to 14. सर्वेस्परान मैसेक म्हळें, आतांच सकलां देव, कित्याक तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ली परजा पातकांत पडल्या आनी तिणें म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांकां दाखयिल्ली वाट ताणें तुर्तान सांडल्या. पेटयल्ल्या भांगाराचें वासरूं करून तांणी ताची स्तुती केल्या आनी ताका बली भेटयल्या. तांणी म्हळां, हो तुजो देव हे इस्रायेला, तुका इजिप्तांतलो भायर काडलो तो. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, ही परजा कितल्या धरून काळजाची म्हूण हांवें पळयलां. म्हाका म्हजे इतल्याक सोड. म्हजो क्रोध ताचेर पेटतलो आनी तांकां ग्रास येतलो. पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलों. मैजेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थना म्हळें, सर्वेस्परा, तुजे व्हड सत्तेन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ले ते परजेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटोवचो करताय? दोंगरावयर ताचो संहार करचे खातीर आनी तांकां पृथ्वे वयलें काडून तांचें निसंतन करचे खातीर ताणें तांकां फसोवन भायर हाडलीं. अशें इजिप्तकारांनी सांगूंक तुवें तांकां कित्याक सोडचें? तुज्या सेवकाचो अब्राहमाचो, इजाकाचो आनी जाकोबाचो उगडास दवर. तुवें तुज्याच नांवान शपथ घेवन तांकां बसयिल्लें. आकाशाच्या नखेत्रां बरी हांव तुमची संतत वाडयतलों आनी हांवें बसयल्लो हो सगळो देश तुमचे संततेक हांव दितलों आनी सदां काळ तो ताचें दायज जातलो. देखून सर्वेस्परान आपलें मोन बदलिलें आनी आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती ख्यास्त धाडली ना. देवाचें उतर, देवाचो व्हड उपकार. क्रिस्ततें मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, memories are short lived. They do not remain for long. अशें सांगलें आमी आयकलां जावं पुरो. उडास केदाळे मोठवोसो तो चड अवदेक बाळवना. खंयचेच ते घडये जावं दी, कोडू वा बरें संतोशाचें आमी विसरोंक शकता.
थोडे फावटी आमकां इल्लो कस जाता, पूण आमी विसरत आहां. मोगाचें न्हू, हें आमच्या स्वाभावीक साद्या जिवितांत घडचें तें जावन आसा. पूण थोडे फावटी आमकां उपकार केल्ल्या मनशांकय आमी विसरत आहां. हें बारी बेजाराचें. कोणे आमी कश्टांत आसतना आमचो हात धरन आमकां सांबाळ्ळां, आदार दिला. आमच्या जिविताक नवी वाट, नवी दिशा दाखयल्या. तसल्यांकी आमी थोडे फावटी विसरत आहां. हें मस्त बेजाराचें. आनी असलेंच एक गडीत आयच्या वाचपांत आमी आयकलें. मोगाचें न्हू, पोरणो तेस्तामेंत, पोरणो सल्लो आमी वाचला. आनी थंयसर जाल्लें व्हडलें गडीत इजिप्तांत कश्टोवन आसलेल्या लोकांक सर्वेस्परान भाग्यवंत गांवाक आपोवन व्हरचें. ताचें वर्तें चरित्रांत घडिल्लें घडीत ना मनशाच्या चरित्रांत. आपल्याच बळवंत हातान म्हणलें बरें, एकल्याच एकाच देवान तांकां सर्वांक राखलें. ताणेंच मुखार रावून फाराव्याक फुड करून तांकां सलवून तांबड्या दर्यांतल्यान ताणें ताका आपोवन व्हेलें. पूण तस्सो लोक थोड्या दिसांनी देवाक विसरता. थोड्याच वर्सांनी देवाक विसरता. आनी मोइसे सर्वेस्परा मुखार उबो रावन आसतनाच लोक तांकां आपोवन हाडल्या त्याच देवाक विसरता. पळया मोगाचे भाव आनी भयणीनो, कसली एक परिस्थिती हांगासर आसा. कसली परिस्थिती पळया. देवा मुखार मोइसे 10 उपादेश घेवंक म्हूण गेल्लो आनी देव ते दिवचार आसा. पूण हांगासर लोक तांकां आपोवन हाडल्या त्या देवाकच विसरता आनी एक भांगाराचें वस्त्र करून कितें म्हणटा पळया. म्हणटा, हो तुजो देव इस्रायेला, तुका इजिप्तांतलो भायर काडिल्लो तो देव. पळया मोगाचे भाव भयणो, त्या वस्त्राक जीव ना, मनशान केल्लें तें. आनी त्या वस्त्राक ती म्हणटात, बोंब्याक ती म्हणटात, तुका इजिप्तांतान भायर हाडिल्लो देव हो जावन आसा. आनी कितें बोग नाका देवाक? देव म्हणटा, वय म्हाका ती विसरली, पूण आतां हांव तांकां नाश करतलों, सर्वनाश करतलों. आनी तो मनीस म्हणटा, अळे तूं मोदें पडो नाका. तूं मोदें पडो नाका. म्हजो क्रोध पेटला आनी तांकां ग्रास येता आनी हांव तांकां नाश करतां. म्हाका म्हजे इतल्याक सोड म्हणटा देव. पूण मोइसे पळया, देवाकच समाधान करता. मोगाचें न्हू, देवाकच मोइसे समाधान करता. चडताव जावन देव आमकां समाधान करता. देव मोवाळ, देव शांतीवंत, देव समजून घेवचो. ताणें आमकां समाधान करचें. पूण हांगा देवाकच मोइजे समजोवचें प्रयत्न करता आनी म्हणटा, देवा तशें करिनाका, सर्वेस्परा देवा तशें करिनाका. समान इजिप्ताचो लोक आमकां हांसतलो, आमचेर तुगतलो. कित्याक तांकां ताणें बेश्टेंत सांगून फटी मारून तांकां तुवें आपोवन हाडलां. तांकां तुवें बेश्टेच पातयेवचे परी केलाय. म्हणून तुका
आनी म्हाका ते उलयतले, फसयलां म्हणून सांगतले. आनी देव ताका आयकता. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, मैजेक देव आयकता हें आमी थंयच वाचलें. देवान ती ख्यास्त कितें लोकाचेर हाडूंक चिंतिल्लें, ती ख्यास्त ताणें सोडली, मन बदलिलें. मोगाचेनो, कसलो संदेश आमकां आसा? पयल्यान पयलें मैजे आनी देवा लागीं आसलो तो संबंद. तो एक विशिश्ट संबंद म्हणयेत. एका इश्टा मदें आसलो संबंद. एकामेका ते पळयताले, एकामेका ते उलयताले आनी ह्या संबंदा वरवीं मात्र देवा लागीं मैजेक धैर्यान उलोवंक जालें. ते देखून आज एक सवाल आमकां आमी विचारया. देवा आनी म्हजे मदलो संबंद कसो आसा? कसो आसा? एका इश्टा बरी आसा गी? वा देव एक पयस आसा आनी हांव सांगलें तो आयकता आनी म्हाका केदाळ जाय जाल्यार दिता. तसलो एक व्यावहारीक संबंद देवा लागीं हांवें दवरला गी? वा तो नितळ, निर्मळ, मोगाचो संबंद हांवें देवा लागीं स्थापीत केला गी? प्राजताच्या काळार आमी आसा आनी आज मार्चाची निमाणी तारीख, निमाणो दीस. आमचें फायनान्शियल इयर आज मुक्त जाता. पुरा लेखपाक काडूंक आसा आनी अकावंट करूंक आसा. तपशील पुरा करना, कितें पळोवंक आसा. पूण मोगाचें भावानो आनी भयणीनो, भविश्य आज आमच्या आध्यात्मीक जिविताचें एक लेखपाक करचें. आनी लेखपाक करतना लास्ट बॅलन्स शीट करूंक आहा. देवा लागीं आनी मनशांस लागीं म्हजो संबंद कसो आसा? हांव खंय आसा? कितले लॉस आसा? कितलें लाभ आसा? हांव अशेंच केल्यार मुखार खंय वसान म्हजें आध्यात्मीक जिवीत उरोत की वा बुडोवन वचोत, बँक्रप्सी जायत? हें भविश्य आज आमी चिंतूंक जाय. हें आमी आज चिंतूंक जाय. आनी भविश्य अशें केलें जाल्यार ह्या खरेंच म्हाका अर्थ आसा. पयलो संदेश. दुसरो संदेश, जायते फावटी आमी इस्रायल लोकां बरी जाता. काम जालें, वैस मेलो म्हणलें आमचें चिंताप. वा म्हाका कितें लाभ आहा म्हणलें तेमचें चिंताप. इस्रायलाक लोकान आदार दिलो, तांकां आपण हाडलें, काम जालें. आनी म्हाका भविश्य तांची गरज ना. आनी मुखार आमी अशेंच वाट कळीत आसले बरी. तांकां भविश्य चिंतलें तांणी आनी देवाक ते विसरले. मोगाचें थोडे फावटी आमी विसरत आहां. देवाक आमी विसरत आहां. आमकां बरें केल्ल्या मनशांकय आमी विसरत आहां आनी अनुपकारी आमी जाता. भविश्य अनुपकारपणा इतलें बेजाराची संगत आमकां ना. थोडे फावटी आमकां भोगता न्ही गे? कोणाकी आमी कुमो केल्ली आनी ती आमकां गरज आसतना वा थोडे फावटी कांय नासतना चिल्लून उडयतना कशें भोगता. देवाकी तशेंच भोगलें, पूण देवान तांकां शिक्षा दिवंक ना. म्हजे मदें पडलो तें खरें. मोगाचेनो, अनुपकार जावंचे नाका. एक दुसरें कोणी आमकां अनुपकारपण दाखय जाल्यार तांचेर रागारी जावंचे नाका. दोनी संगती कश्ट. थोडे फावटी आमी चिंता कितलो तेंप म्हूण उडास दवरचो. पळय, आमी आसता म्हणसर उडास दवरूंक जाय. कित्याक आमी कितेंय बरें जालें जाल्यार आमच्यानच न्हय, आमकां जायत्यांनी आदार दिला. आवय बापायनी, भावंडांनी, सयऱ्यांनी, इश्टा मंत्रांनी, आमचें बरें फाल्यां आसोवच्यांनी, हितचिंतकांनी जायत्यांनी आदार दिला. आमी कितें आसा जाल्यार आमची तावणूच न्हय, आमचें तावणूच न्हय, आमकां जायत्यान आदार दिल्ल्यान आमी अशें आसाव. तर तांचे खातीर आमी आज प्रत्येक तरान मागोवंक उडास दवरया. बोमोगच्या इश्टनो, आयचें किर्तन लोकांनी अरण्यांत
एक भांगराचें वासरूं पेटचें आनी त्या उपरांत देवान तांचे रागार जावचें आनी देव असो क्रोध निवरावचे खातीर मोइजेन तांचे पासत विनंती करचे. हो विशय आयच्या किर्तनांत परतून आमकां झळकता. किर्तनाचो 11 अवस्वर म्हणटा की सर्वेस्परान तांकां नास करूंक चिंतलें, पूण देवाचो विंचणार मोइजे मोदें पडलो आनी तांचो विबाट जायनाशें ताचो पेटलोलो क्रोध ताणें पालवयलो. मोइजे पातकी लोकां पासत विनंती करता आनी ह्या ताच्या मागणे वरवीं देवाची काकुळट तांकां प्राप्त जाता. खंडीत जावन आमी हेरां पासत विनंती करूंक शकता आनी आमच्या मागण्याचो परिणाम जावन देवाचें बेसांव, देवाची काकुळट हेरांक लाबोवंक साध्य आसा म्हणचे सत हांगासर आमकां स्पश्ट जाता. तर ही चिंतना मोतीन दवरून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुजे पर जेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. तुझे पर जेसो तू मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. होरेब दोंगरार तांणी एक वासरूं पेटलें. गडयलेल्या लोहाच्या बोंब्याक ती सर पडली. मैजेच्या देवाक तांणी सांडलो. तण कातल्या त्या पाड्याक तांणी पोटलून धरलो. तुझे पर जेसो तू मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. इजिप्तान महात्कार्यां, हामाच्या देशान अद्भुतां. तांबड्या दर्या लागसार अजापा केल्ल्या देवाक आपल्या तारोकाक ती विसरली. तुझे पर जेसो तू मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. देखून सर्वेस्परान तांकां नास करूंक चिंतलें, पूण देवाचो विसनार मैजे मोदें पडलो आनी तांचो विबाड जायनाशें ताचो पेटलोलो क्रोध ताणें पालवयलो. तुझे पर जेसो तू मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार बाळूक जेजूचें नवेन आमी मागोवंक वेता आसतना प्रत्येक जावन आमी विद्यार्थी पासत भुरग्यां पासत मागया. हे दीस परिक्षेचे भुरगीं परिक्षेक तयारी करते आसात, थोडीं परिक्षा बरयते आसात. त्या देखून ह्या सर्व विद्यार्थींचेर पवित्र आत्म्याच्या जाणवायेचें देणें आमी मागया. जे कितें तांणी शिकलां, वाचलां तें मोतीन उरोवंक, बऱ्या रितीन बरोवंक देवाची काकुळट तांचेर मागया. तशेंच जे कोणी तांची ते संवादांतल्यान प्रत्येक जावन कुटुंबांत शांती मागोवन, वायट संवयेंतावन सुटका मागोवन, वेव्हारांत यशस्वी मागोवन, भुरग्यांचें देणें मागोवन, बरें काम आशेवन, बरी सैरीक आशेवन, ही सर्व ते संवाद सांगाता घालून हें नवेन आतां आमी मागया. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात
बेसांव दिवंक उखललो आसता तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव.
तुज्यो काकुळती आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर मोविन पिरेरा आनी सिस्टर ट्रिजा मार्गरेट दोगांय कर्मिलीत. वेळंकनी फेस तेलंगाणातावन, मार्क रोड्रिगस पांगळातावन, विल्फ्रेड डिसोजा कॅनडातावन, लवीना डिसोजा बैलूर मुर्डेश्वरतावन तुमकां जल्म दिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. आनी देवदीन रॉक रोजारियो बेळतंगडी, देवदीन बॅप्टिस्ट डिसोजा मीरा रोड मुंबई आनी देवदीन लुकस पॉल डी अल्मेडा तोट्टाम उडुपी हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. आयचो नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांकां देव बरें करूं म्हणटा. उडास दवरा. एप्रिलाच्या 2 आनी 3 तारखेर म्हणजे सोनवारा आनी आयतारा बाळोक जेजूचे पुणशेत बेकर्णकट्टे कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर रेतीर मांडून हाडल्या. मनदीक बाब रोशन मोंतेरो, फादर हेनरी फर्नांडीस आनी ब्रदर प्रकाश ही रेतीन चलोवन व्हरतले. तुमकां समेस्तांक ह्या रेतीर एक मोगाचें आपोवणें दिता. सकाळीं 9 वरांतावन संजेच्या 5 वरां पर्यंत जेवणा कॉफीची वेवस्था हांगासर आसतली. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.